नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी आयज विरोधी युतीचेर टिका केली आनी ते घराणेशाहीत गुंतल्यात आनी हक्काचें राजकारण करतात असो आरोप केलो. उत्तर प्रदेशांतल्या अलीगढ हांगा वेंचणूक रॅलीक संबोधीत करतना मोदी हांणी म्हणलें की देशांतली गरिबी ना करपाक, भ्रश्टाचार आनी घराणेशाही नश्ट करपाची हीच वेळ आसा. काँग्रेस आनी समाजवादी पक्षासारक्या पक्षांनी सदांच तुश्टीकरणाचें राजकारण केलां आनी देशांतल्या अल्पसंख्यांच्या राजकी, सामाजीक, अर्थीक उदरगती खातीर कांयच करूंक ना असो आरोप मोदी हांणी केला. भाजपा देशांतले सगळे तरेचे उद्देग घटमूट करपाचे दिकेन वावुरता अशें तांणी स्पश्ट केलें आनी नागरिकांनी राष्ट्राच्या बरेपणाक मतदान करपाक प्राधान्य दिवचें अशें तांणी सांगलें. अलीगढ लोकसभा मतदारसंघात भाजपान आपलो वेंचणूक लढपी खासदार सतीश गौतम हांकां तिकेट दिल्या, जाल्यार समाजवादी पक्षान चौधरी बिजेंद्र सिंग हांकां उमेदवारी दिल्या आनी बहुजन समाज पक्षाचे वटेनच्यान हितेंद्र कुमार हांकां उमेदवारी मेळ्ळ्या. उत्तर प्रदेशांत सध्या सुरू आशिल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या टप्प्यांत अलीगढ लोकसभा सयत आनीक 7 सुवाती खातीर शुक्रारा मतदान जातलें. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज संवसारांतल्या सगळ्यांत उंच झूजभूमी सियाचीनाक भेट दिवन सुरक्षा परिस्थितीचें प्रत्यक्ष मुल्यांकन केलें. अत्यंत प्रतिकूल हवामान आनी खडतर भूप्रदेशांत तैनात सैनिकां कडेन तांणी संवाद साधलो. मंत्री सिंग हांणी अत्यंत कठीण परिस्थितीत निर्धारान मातृभुमीची राखण करपी ह्या सैनिकांच्या योगदानाची तोखणाय केली. राष्ट्र सशस्त्र दळाच्या कर्मचाऱ्यांचे सदां खातीर ऋणी उरतले, कारण तांच्या बलिदानाक लागून दरेक नागरीक सुरक्षीत आसता अशें तांणी म्हणलें. पर्यावरण संवर्धनाच्या यत्नाक आदार दिवपा खातीर संवसारभरांत जागतीक वसुंधरा दीस मनयतात. प्लॅनेट वर्सेस प्लास्टीक ह्या जागतीक विशयाचेर प्लास्टीक प्रदुशणाचो गंभीर प्रस्न आनी सैमाचेर ताचो हानिकारक परिणामाचेर हो दीस उजवाड घालता. कॅलिफोर्नियाचे दर्यादेगेर व्हडा प्रमाणांत तेल गळती जाल्ल्या उपरांत कांय म्हयन्यांनी अमेरिकेंत 22 एप्रील 1970 ह्या दिसा पृथ्वी दिसाची सुरवात जाली. US सेनेटर गेलॉर्ड नेल्सन आनी हार्वर्डाचे विद्यार्थी डेनिस हेज हांणी ह्या कार्यावळी फाटली कल्पना मांडली. संवसारभरांतल्या व्यक्तींक निरोगी ग्रहा खातीर आनी बऱ्या फाल्यां खातीरच्या यत्नांत एकठांय येवपाक उलो मारून आमच्या पर्यावरणाचें संवर्धन आनी तें तिगोवन दवरपाचें म्हत्व हो दीस याद करून दिता. फुडले 5 दीस उदेंत भारतांत उश्णतेचे ल्हार कायम उरतले आनी बुधवारा सावन ह्या वाठारांतल्या चड वाठारांनी पातळटले असो अदमास भारतीय हवामान शास्त्र विभाग म्हळ्यार IMDन उक्तायला. गंगेच्या अस्तंत बंगालांतल्या वाठारांनी उश्णतायेची ल्हारां येवन ती खर उश्णताय ल्हारांची परिस्थिती जावन पातळपाची शक्यताय आसा. कर्नाटक, ओडिशा, उदेंत उत्तर प्रदेश, अस्तंत उत्तर प्रदेश, बिहार आनी झारखंड ह्या वाठारांनी उश्णतायेची ल्हारां पातळटली असो अदमास IMDन उक्तायला. ओडिशा, रायलासीमा, गंगा अस्तंत बंगाल, झारखंड, विदर्भ, छत्तीसगड, नैऋत्य मध्य प्रदेश, तेलंगणा आनी दर्यादेगेवयल्या आंध्र प्रदेशांतल्या चडशा वाठारांनी चडांत चड तापमान 42 ते 45 अंश सेल्सियस मदीं नोंद जालां. दुसरे वटेन हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत ईशान्य भारतांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास दिला. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालया, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगा हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. देशांतल्या कांय वाठारांनी सामान्य कमाल तापमान आनी उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास पळोवन वेंचणूक आयोगान आयज वेगवेगळ्या भागधारकां कडेन बसका घेतली. उश्णतायेच्या ल्हारांचो धोको उणो करपा खातीर गरजेच्या उपायांचेर बसकेंत चर्चा जाली. भारतीय हवामान विभाग, राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरण आनी केंद्रीय भलायकी मंत्रालयाचे अधिकारी हे बसकेक हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गुकेश डीची तांच्या अप्रूप अशा खेळा खातीर तोखणाय केल्या. आतां मेरेन FIDE उमेदवार सर्त जिखपी सगळ्यांत ल्हान खेळगडो थारपी गुकेश डीचो पुराय देशाक अभिमान आसा. ताचो हो प्रवास लोकांक उर्बा दिवपी आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एका सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. FIDE उमेदवार बुद्धीबळ सर्त जिखपी आतां मेरेनचो सगळ्यांत ल्हान वयांतलो खेळगडो म्हूण युवा वेवहार आनी खेळां मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी दोम्माराजू गुकेश हांकां परबीं भेटयली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.